नंतर ज्यो गाडी येतात रातचे 1 2 3 ह्या टुरिस्टांक मंगलोर किंवा कारवार कशी वचची ते कळनाशिल्ल्यान हांगा मोठो घोळ जाता। ताका लागून गांवच्या लोकांनी डिमांड केला आसा की जातले बेगीन हे जे बोर्ड आसात ते क्वॉलिटी आनी वेवस्थीत लावचे। काणकोणा ते माशे मनोहर पर्रीकर 4 लेनाचो रोड जालो, मात हांगा सायनबोर्ड करपाक आजून प्रशासनाक म्हूर्त मेळना। हांगा 4-5 रस्ते एक जातात, कोणूय नवो मनीस ट्युरिस्ट जर हांगा ह्या वाठारान आयलो जाल्यार ताका खंयच्या रस्त्यान वचपाचें हाचो ताका अदमास येना। नवो रोड करून 4-5 वर्सां जालीं, पूण सायनबोर्ड मात आजून बदलना। हो सायनबोर्ड बेगीनच्या बेगीन बदलचो, तशेंच करेक्ट डायरेक्शनान लावचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या। फोरलेन रोड आता ह्या डायवर्जनाचेर 5 वाट गेल्ली आहा। माश्यां तुगेले कारवार ते हेडीन गेल्ली आहा, अशी गेल्ली ते हेडीन हें जंक्शन तुगेलें सारकें प्रॉपर आसपाक जाय। आतां आमी तेंची टॅक्निकल टीम ते सिली मिस्टेक्स म्हणटा सिली मिस्टेक कशें नेमकें की गोंय आमकां येयना कित्याक आतां आमी पळयना आसतलें तुमचे गोंय मुखार आतां हिंगाच्यान तुजी गाडी वयर चडल्या 4-5 वर चडल्या हो बोर्ड पळय आहा हो बोर्ड आसा तुका हे हायटीन जावपाक जाय तो हा असो कोणाक दिश्टी पडटा ते हायटीन ते म्हाका दिश्टी पडटा बोर्ड दिश्टी पडना न्हू। आतां तो तुमी पळोवपाक गेल्यार तुमच्यान फाटल्यान जर मारली जाल्यार तुमकां नो एंट्री म्हळ्यार नो एंट्री त्या हायटीन वचपाक जायना। जे ट्युरिस्ट येता आतां स्पिडीन येता तांकां कशें कळटलें ते सगळी गाडी चडयता अश्यो थोडी गाडी हाडटात गेलो अशें डायरेक्ट येता अशें वयता। हेचेर बारीक बारीक गजाली आहा हेजेन तुगेलो आतां कितले व्हडले मेजर इश्यू जावंक शकता। तुमी फाल्यां समज एक्सिडेंट जावन कोणाली तेच जावं शकता तेची पयलींच गोवोरमेंटान गाडी लावपाक जाय। सगळ्यो गजाली समज आमी तेमी गोंय मुखार हाडपाक जाय आनी तेमी एक्ट करतले असो जावपाक जायना। ते गोवोरमेंट सर्वंट आतां ह्या हायटीच्यान तुगेले कितले गोवोरमेंट सर्वंट पास जाता डेली एकट्याच्या दोळे मुखार येना। तेमी ह्यो गजाली तुगेले बारीक नोट करून हेजेर गेलो शेड्यूल आहा जाल्यार समज कितें आहा सायडचे आहा बोर्ड तुमकां व्हडलो करून दिता असो करुया वयर हायट दिया निदान तुगेलो असले कितें तरी फॅसिलिटी जावचो न्हू त्याच मागीर तुमीच कितें रिस्क पडटा पूण बाकी गजाली हायलायट करून करना हायलायट करना म्हणून आमकां तुगेलो येवच पडटा। काणकोण टू माशे मनोहर पर्रीकर बायपास रोड 4 लेन रोड जालो आनी हो हांगा म्हळ्यार स्टॉप जाला आनी हाजे मुखारलें काम जें आसा तें कांय तेंपान सुरू जातलें केन्ना जातलें खबर ना। पूण हांगा 4-5 रोडाचें मिलन जाता आनीक हांगा प्रॉपर सिग्नल ना। त्याच बरोबर हांगा तुमी पळोवपाक शकतात हो जेन्ना बोर्ड मारलो तुमी पळयला NH 66 मंगलोर आनी कारवार म्हूण तो कारवार आनी मंगलोर वचपाचो रोड। पूण जेन्ना भायले ट्युरिस्ट येतात तेन्ना हांगा आयल्यार तांकां कांयच कळना की हांगच्यान लेफ्ट मारपाचें रायट मारपाचें काय स्ट्रेट वचपाचें म्हूण। हो बोर्ड खरो पडलेलो असो आसपा आशिल्लो पूण तो असो आसा ओल्ड हायवेच्या दिशेन तोंड आसा आनी रातचे जेन्ना एका 2 ट्युरिस्ट येतात तेन्ना तांकां हांगा प्रॉब्लम जाता की खंयच्यान वचचें म्हूण कळना आनी थोडे 2 मिनटांतल्यान भितर सरतात। खरें म्हणल्यार हाची तुमी क्वॉलिटी पळोवपाक शकतात। ही क्वॉलिटी इतली वायट आसा की रोड जाले 4 ते 5 वर्सां जालीं पूण हो बोर्ड फुल्ल टोटल पळय कशी परिस्थिती जाल्या हांगा कांयच कळना आनी ताका लागून हांगा मेजर एक्शन जावपाची संभावना उरता आनी हाज्या पयलीं 1-2-3 एक्सिडेंट जाल्यात। ताका लागून लोकांनी डिमांड केला की हो जो बोर्ड आसा हो प्रॉपर डायरेक्शनान आसचो आनी क्लीन आसचो जेणे करून लोकांक वाचपाक मेळपाक जाय। कारण मोस्टली कितें जाता की रातचे हांगा 10 नंतर लोक कोण उरना कारण खेडे